Honorable Speaker. Resolution 2. Resolution 2. Sir, I request to move that this House strongly recommends the government to implement a permanent pension scheme for retired Goan seafarers and their widows via the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012. Resolution is before the House. Panji. Yes. Speaker, sir, I request to move that this House strongly recommends the government to implement a permanent pension scheme for retired Goan seafarers and their widows via the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012 and further integrate the DSS scheme with the Goa Welfare Pension Scheme for Seafarers 2012 in order to avoid partial withdrawing from NRI department and partially from Social Welfare Department, and to mitigate the hardships faced by senior seafarer citizens and their widows. He has to say something. पहिले उलोवनी हांव सर्क्युलेट करता. पहिले उलोवन कंप्लीट करा तर. Okay. सर्क्युलेट करपा लायता. सर्क्युलेट करपा लायता. स्पीकर सर, तारवटी जे आसा जे हू इज द बॅकबोन ऑफ द इंडस्ट्री. कोविडा टायमांत बी शिपिंग इंडस्ट्री चालू उरली, सगळें बंद जालें. आज हे जे आमगेले रिटायर्ड तारवटी आहा स्पीकर सर, दे आर अराउंड 2454 टोटल, एप्रॉक्सिमेटली 2454 रिटायर्ड सीफेरर्स आसा आनी विडोज टोटल. सो आज तेमकां हे पेन्शन मेळना आनी ते जाणट्यांक कितली त्रास जाता जस्ट बिकॉज ऑफ आवर इंटरनल इश्यू. बिकॉज आमी ही जेन्ना पेन्शन स्कीम काडली स्पीकर सर, इट वॉज 2000 टू बी विड्रॉल फ्रॉम DSS आनी 500 टू बी विड्रॉल फ्रॉम NRI कमिशनर ऑफिस. सो हे दोनी विड्रॉ करून तांकां स्कीम मेळटा. सो कितें जालें, फ्रॉम फॉर द लास्ट 20 months in the year 2019 October 2019 till May 2021 स्पीकर सर, हे जे 2454 सिनियर सिटीजन सीफेरर्स तेमकां 2500 रुपये मेळोंकूच ना 20 months. दुसरे नॉर्मल सिविलियन जे सिनियर सिटीजन आहा तांकां 2000 DSSचे मेळ्ळे, पूण हांकां कांयच मेळोना. आनी मागीर ती स्कीम परत रिन्यू केल्ली आनी आतां ती स्कीम परमनंट जाली ना. ती स्कीम एवरी इयर रिन्यू करपाची गरज आसा. सो स्पीकर सर, द डिमांड इज दॅट वी वूड वॉन्ट दिस स्कीम टू बी फायनलायज्ड एंड मेड परमनंट वन टायम. आनी स्पीकर सर, म्हाका जें सजमल तें आतां कितें इश्यू तो, द इश्यू इज 2 डिपार्टमेंट आसा आनी द स्कीम कम्स आउट फ्रॉम DSS. 500 रुपये पर सीफेरर NRI डिपार्टमेंट काडटा आनी DSSाक घालता आनी DSS ते पयशे दिता. DSSाक हे सिस्टमार गेल्या स्पीकर सर, थिंगा एक गरज आहा की वी क्रिएट another drop that it says seafarers आणि ते seafarer category under हे 2500 allocate जावपा जाय. So the important thing is that we have to streamline in between these two departments, एक DSS आणि एक NRI. So NRI आणि दोगांयचे मदीं जरी तरी स्ट्रीमलायन जालें जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रॉब्लम सुटावो जातलो. आमचे जे रिटायर्ड सीफेरर्स आहा ते सीफेरर्सांक जे त्रास जाता आनी हू आर वन ऑफ द मेजर फायनान्शियल सपोर्टर्स टू द इकॉनॉमी ऑफ द स्टेट, बिकॉज दे आर NRIs, आनी दिसता म्हाका की दीस इज द ओनली वे. इफ वी प्रोटेक्ट दीस स्कीम, वी मेक इट परमनंट, जाल्यार DSSा बराबर सगळ्यांकूच पयशे मेळटले. सो दीस इज द डिमांड फॉर टुडे स्पीकर सर, दॅट वी गेट दीस scheme finalized and we make it permanent. All our colleagues in the past have been supporting this. Vijay Sardesai sir amgelo, Reginald Bab amgelo has been always very instrumental
I think with all everyone's support, let us make this scheme finalize and let us make it permanent today and let us mitigate this issue. Final केली म्हणून जायना, permanent केले म्हणून जायना. हो जो इश्यू आसा 2000 रुपये आणि 500चो तो DSS स्किमांतल्यान तो एमेंड करपाक जाय आनी तो ड्रॉप बॉक्स करून इन द DSS स्कीम ऑन द्या पोर्टल जो आहा त्या पोर्टलाचेर तो ड्रॉप बॉक्स करपाक जायो आनी सीफेरराक इन्क्लूड करपाक जायो. तो सीफेरराक इन्क्लूड केलो म्हणटरी स्पीकर सर जे क्रायटेरिया सीफेरर लागता in order to avail that pension, one of the main criteria is your income. Yearly income should be maximum 1,20,000. DSSाचो yearly income कमी आसा 20,000 या 25,000 कितें आसा. So that is the main technical criteria. जरी तो ड्रॉप बॉक्स क्रिएट केले मागीर ती criteria will come with the seafarers word itself and this smooth transaction will happen. Thank you, Speaker sir. विजय सर विजय तुमचे तुम्ही थोडे थोडे ऍड करता 2 मिनटां तुझी एक्झॅक्टली डिमांड जी आहा पळय न्ही तांची एज लिमीट 50 वर्सां बरोबर आसा आनी ती 2 कडेन पेन्शन डिवायड केल्या. एक म्हणजे तेंचे इनकम लिमीट 1,20,000 आसा बरोबर आसा आनी थंय इनकम लिमीट 24,000 आसा. आमी थोड्यो ज्यो एज लिमीट म्हणजे 60 इयर्स कंप्लीट जाल्या आनी ज्यांची एज आपले इनकम लिमीट कमी आसा ते थंय ट्रान्सफर केल्ल्यो. तुझे डिमांड कितें एक्झॅक्टली आता डिमांड सर रेझोल्युशन तशें परमनंट कर परमनंट करपाचें कित्याक Permanent खंय सर? 1851 स्पीकर सर आर बेसिकली गेटिंग 2000 फ्रॉम DSS आणि 500 फ्रॉम NRI. 600 जे आसा 600 रिटायर्ड सीफेरर्स आर गेटिंग फूल अमाउंट ऑफ 500 रुपीज फ्रॉम NRI. आणि 3 जे आसा 3 सीफेरर्स जे आसा तांकां 1000 NRI सो मेळटा 1,500 दुसरी स्किमीचो येता. सो हे सगळ्यांक द प्रॉब्लम इज ड्रॉप बॉक्स क्रिएट करपाक जाय इन दॅट DSS पोर्टल. तो ड्रॉप बॉक्स क्रिएट केलो सीफेरर आयलो थिंगा सीफेरर लिंक मारलो हे सगळे आयले आनी तांकां 2,500 मेळ्ळे सिस्टमांतल्यान. सिस्टम लागून हें उरता. विजय हाका फुडली कोणी तरी सगळ्यांनी भाशण करपाची गरज ना. प्रत्येकाचे हांव तुका सगळ्यांक सांगता रिझोल्युशनाक जेन्ना उलयता स्पीकर सर पयलीं तुमी म्हाका सांगून कित्याक ऍड करपाचें करा न्ही तुमी. उलयलो नाका तुका हांव तुका म्हणत हांव जनरल सांगला. स्पीकर सर ही स्कीम जे आतां तुवें प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन वा बेंजीन हाडलां हाजेर एक 0 आवर पयर मेन्शन जाल्लो तेन्ना आमी उलयलेले. म्हाका दिसता तेन्ना मुखेलमंत्र्यान एटेन्शन घालूंक ना. स्कीम कितें आहा स्कीम ही एक्सपायर जावपाची आहा 30 नोव्हेंबर 2022. आतां ती चालू आहा मदीं मदीं बंद जाता ती. सो इलेक्शनां जेन्ना येता तेन्ना तांकां प्रॉमीस करतात अशें करतले इलेक्शन सोंपतकर स्कीम बंद जाता म्हणजे तांकां एरियर्स दिवंक ना बिटवीन 30/10/2019 टू 31/5/2021. मदीं 1.5 वर्स दिवंकूच ना. स्पीकर सर डिमांड हांगा कितें आहा डिमांड आहा परमनंट करचो. कित्याक परमनंट करचो कित्याक एक सॉर्ट ऑफ हे जे सीफेरर आहा तांकां पेन्शन आमी मागता एज अ लेजिटिमेट एक्सरसायज इन ग्रेटिट्यूड कसलो कित्याक आमची कंज्युमर ड्रिवन इकॉनॉमी जी आहा जे आमी सरकारूच म्हणटा की इकॉनॉमी इज बेस्ड ऑन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स. इनवर्ड रेमिटन्सीस म्हळ्यार कितें ते भायर काम करतात आनी पयशे घरा धाडटात. हे इनवर्ड रेमिटन्स ऑफ फॉरेन एक्सचेंजाचेर गोंयची इकॉनॉमी चलता एटलिस्ट एक वाठाराची इकॉनॉमी चलता जंय सीफेरर्स येतात. म्हणटकर since our biggest export is our human resource and they are sending in money in foreign exchange, they have helped our economy. आता हेल्प अवर इकॉनॉमी जाल्या म्हणटकर आतां पेन्शन कित्याक काय म्हणटलो तूं कोविडान सगळ्यांकूच एफेक्ट जाल्लें आहा. तांचे भितर सिनियर सिटीजन आहा आनी ही जी 2 डिपार्टमेंटाचे भितर केस्तांव आहा. कित्याक एक क्वेश्चन हांवें घाला थंय तांचे आन्सर दिता की हाजे कडेन सोशल वेलफेरा कडेन हे ना म्हणून कितें स्टाफ ना म्हणून. स्टाफ ना जाल्यार तुवें ट्रान्सफर कशी केली थंय स्कीम. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता सरकारान हाजेर खोलायेन विचार करूंक जाय. आज मेरेन अशें वयल्या वयर विचार जाल्लो आहा आनीक हें करतना तांकां स्कीम परमनंट जावंक जाय आनी परमनंट जातना NRI डिपार्टमेंटान नवीं एप्लिकेशनां एलाव करूंक जाय. नवीं एप्लिकेशनां बंद जाल्या आनी एक सीफेररांची बॉडी आहा गोवा सीमेन असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हणून तांकां तुमी रिकॉग्निशन दिवंक जाय गव्हर्मेंटा कडेन कोऑर्डिनेट करपाक. हो म्हजो डिमांड आहा. विरेश बोरकार. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by Benji Vegas. Speaker sir, ही जी स्कीम आसा जशें विजय बाबांनी सांगलें की ही स्कीम मदींच येता मदींच बंद पडटा
सो परमनंट बेजीस कांयच ना. सो तांकां आयज ते सीफेअर कितलेशे कंट्रिब्युशन आसा इकॉनॉमीक लागून आमचे भायरसून हाडटा इनवर्ड रेमिडंट जाता आमकां हांगा कंट्रिब्युशन जाता. सो तांकां खंय ना खंय न्याय मेळपाक जाय आनी अशें जावपाक जायना इलेक्शनाच्या टायमारूच ही स्कीम चालीक लागता. गिरीश बाब परत परत रिपीट करची न्ही तो विषय. हय दोगी जाणां सेम घेतलो आसा आसा विशय सेम आसा. ताका सो additional- आमचो डिमांड जो आसा तो परमनंट करची एक स्कीम म्हणटा. कंटिन्युअसली तोच परमनंट विषय करून आसपा दिवची न्ही. म्हणून. बेंजीन सांगलो विजयगोवान सांगलो तोच तो रिपीट करनाका. जो विशय तुमकां ऍड करपाक जाय तो ऍड करात. गिरीश बाब जालें तुझं हां क्रिस सिल्वा. I stand to support the resolution moved by Wenzy Vegas. So, as a retired seamen seafarers आसा ते जाणटे 20-25 वर्सां तेन्ना काम केल्लें तेन्ना तांचो पेमेंट जातालो तो आयज कंपेर करपाक जायना. तेन्ना तांचो थोडो पेमेंट जाता आनी आयज तांचे वत मरण गेलो आयज तांच्यो बायलो आसात पूण तांकां हो पेमेंट मेळटा तो पर्मनंट जावपाक जाय कित्याक चड गरज आसा ही. सो हांव मागता हें रेजोल्युशन पास जावचें. श्री दिगंबर कामत. हावसा मुखार जो ठराव आमचो कलीग बाब वेंझीन मांडला ताका तेंको दिवपाक हांव उबा. जेन्ना ही स्कीम स्टार्ट केल्ली म्हाका दिसता सगळ्यांचें इम्प्रेशन आशिल्लें की ही स्कीम परमनंट आसतली. ही आनी मदीं बंद जायत अशें म्हणून कोणें चिंतलें ना. मदीं ती बंद जाली आनी ताका लागून बंद जावन परत ती स्टार्ट केली थोड्या तेंपा खातीर स्टार्ट केली. ही अनसर्टेनिटी आसा पळय ही अनसर्टेनिटी जर ना जातलो जाल्यार सरकारान एक सिस्टीम सारकी लागू करची जातूंतल्यान तांचें पेन्शन परमनंट जातलें आनी तांकां टायमार पयशे मेळटले. 2 डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा जाल्यार 2 डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेट करून तांकां करून तांची एक सिस्टीम जाग्यार घालची आनी रेजोल्युशन एक्सेप्ट करचें अशें म्हजी मागणी. श्री आलेक्स सिकेरा हां जिला लोगो. Sir, I stand here to support the private member resolution moved by Wenzy Vegas. As said by all my colleagues, that there should be proper coordination between the social welfare department and the NRI department, and the retired seafarers should get their due. Thank you, sir. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Shri Wenzy. Speaker, sir, if you look at the lifestyle of a seafarer, I have observed, unfortunately, that they never think or save for a rainy day. And that is why this predicament, wherein even a meager sum like 2,500 is important for them. And therefore, I call on our Honorable Chief Minister, find a way wherein both the heads, be it NRI and Social Welfare Department, come together and ensure that this is a regular scheme, 365 days in the year for the individual's lifetime. Thank you, Speaker, sir. Elton D'Costa. Because, sir, I rise to support the private members' resolution bill moved by my colleague Wenzy Vegas. Speaker, sir, coming from a seafarer background, थोडेशे दोन मिनटान सांगता. I know what is the seaman life because my father was a seaman. आणि जेन्ना एक सीमेन आपणाले हार्ड इतली वर्सां उदकांक दोरयांक रावन काम करून आपणा फॅमिली पोसता आनी इतलें जे जोड आहा ती भायली फॉरन आमगे इनवर्ड रेमिडन्स येता ते आमगे इंडिये धाडटा आनी जे वक्तार आमगेले जे रिटायर्ड आहाय कोण विडोज आहाय तांकां तरी पेन्शन मेळना इतकून सरकारान हेजेर म्हाका दिसता एक तेंचेर एक अत्याचार जाता. सो म्हाका दिसता हें रेजोल्युशन जे आमगे वेंझी भवन मूव केलां हें पास जावपा जाय आनी आमगे सीफेरांक ही सुविधा मेळची. थँक्यू. Alex Lawrence. Speaker, sir, हो इशू आमी सदां रेज करीत आहाय कित्याक seafarers I think they require that pension. आतां not all of them are quite rich. Some of them are quite म्हणजे तांगेली परिस्थिती is not what it was some years back. So some of the applicants are real genuine applicants. I'm not saying all are genuine, but I'm saying that those people who are genuine, they should get that pension in time. तांकां टायमार देखो मेळना एक फर्स्ट तांकां 2-3 म्हयन्यान मेळटा तें एक सारकें एक बट तांकां मेळना जायत तें बंद आशिल्लें. सो आय थिंक द गव्हर्मेंट शूड कन्सिडर समथींग फॉर देम in their interest and see how best that DSS can be linked to it. Because when they were promised first,
I think when Manohar Parrikar was there, they were promised तांकां seafareraंक की तांगेले DSSाचे भाशेन लिंक जायन तांकां म्हयन्या मेळटलें. So I would request the Chief Minister to sympathetically consider the demand and give them sarke consistent and a regular pension as the DSS. Thank you, Speaker. Anthony Watts. I rise to support the bill of Wendy Vegas. Speaker sir, आमचे seafarer गोंयांत जायते आसात, तशेंच म्हजे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय आसात. हांवें पयलीं आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते seafarer आसात, सिनियर आसात, आनी तांचे लागीं जाता ते भाशेन आतां फायनान्शियली सारके वीक आसात. हांव मागतां आमच्या गोवोरमेंटान, हांव सदमतां आमचो CM सर जरूर आमच्या जे seafareraंक कितें जाय तें दितलो. थँक्यू सर. Shri Yuria Remo. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by my colleague Wendy Vegas. Speaker sir, most of our colleagues have spoken. I would just like to add, जे म्हाका दिसता हे pension scheme, it is across party lines. This seafarer and म्हाका दिसता they have brought in a lot of foreign exchange and benefit not only now but for several years. So, Honorable Chief Minister should come very clean and he should announce something, whatever is announced, it should be a permanent thing. Rather than the election जाता, आमदार येता, हे जाता, ते भाशेन जावपा ना. So, permanent तांकां एक completely तुवें relief दिवची. Carlos Pereira. The seafarers are always remaining away from home and they are working overseas. They are remitting their money home. And this money nowadays is required by them for maintaining themselves, because when they come back, they can't be re-employed at old age. So I support the resolution which has been passed and the demand which is of Captain Wendy Vegas. Rajesh Faldesai. Speaker sir, जे प्रायवेट रेजोल्युशन हाडला माझ्या कलिगान वेंजी बाबान ताका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो रावला. खरोखरच तांकां हेजी गरज आसा. हे तुमी सगळे जाणांनी मातशें एक मनार घेवन हे बिल पास करचें. थँक्यू. Fernandez. स्पीकर सर, हे जे सीफेरराचे जे प्रॉब्लम आहा चडशे हे आमचे भायल्यागान आसता. हांव मागता गोवमेंटा कडेन केन्नाय असले प्रॉब्लम तेंचेर येयले जाल्यार गोवमेंटान क्वीक एक्शन करपाचें आनी तांकां हूंय भायर ते शिरकोलेले आहा, हूंय बोटीन शिरकोलेले आहा, जावं तांकां येवपाक फॅसिलिटी ना जाल्यार गोवमेंटान सारकें क्वीक एक्शन करून तांकां हिंगा हाडून बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी दिवन तेंच्या फॅमिलीक सपोर्ट करचो. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, रेजोल्युशन एक मांडला आणि थोडे जाण वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयले. काय हरकत ना. स्पीकर सर, कोवीड जाल्लो तेन्ना अशी सगळी मदत सगळ्या जाणांक कॉर्डिनेट करपाचें काम आमचे डायरेक्टर NRI कोस्ता हो कंटिन्युअसली त्यांनी केलां. हाज्याय फुडें त्या पद्दतीचें सगळें कॉर्डिनेशन करप, आपोवप, हे व्हरप, हे सगळें काम करतले. स्पीकर सर, आमचे सीफेरर्स भाव हे सगळे ओवरसीज सगळे काम करतात. तांचे समथींग $10 कट जाता आनी वीच इज गोईंग टू द DG शिपींग, हाज्या कडेन ते वता आनी थंयच्यान ते पयशे परत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा खातीर स्टेटी खातीर येवपाक जाय. बट टील डेट हे पयशे केन्नाच येवंक ना. हांवें आतां चवकशी केल्या प्रमाणे तांकां पेन्शन्स ही आमच्या NRI सेलांतल्यानूच कायमची दिली वता आनी ही पेन्शन तेजो पिरियड जो आसा प्रत्येक इट इज नॉट अ पर्मनंट पिरियड वाडयलो वयता. म्हणजे दर एका वर्साक, दर 2 वर्सांक, 3 वर्सांक अशी रिन्यू केली वयता. चवकशी केली ताच्या उपरांत आनी ही आतां पर्यंत तशाच पद्दतीन कंटिन्यू केली वयता. आतां 1851 हे सीफेरर्स भाव आसा. तेणी जी गजाल आजून एक जी सांगली ते ग्रहाधार आनी तितूंतली ती विडोज ऑफ द सीफेरर्स हांच्या खातीर ₹1,500 थंयच्यान आनी ₹1,000 हांगातल्यान मेळोन ते ₹2,500 जाता. तो एक प्रकार आसा भितर. दुसरे एबाव 60 इयर्स आहा तांकां ₹2,000 DSS वयतल्यान आनी ₹500 हांगासल्यान हो एक दुसरो भाग आसा भितर. जालो 2 जाले. आनी तिसरे आतां भितर 1851 ह्या कितल्या जाणांची एज बिलो 60 आसा हें म्हाका सारकें खबर ना. म्हणजे कितल्या जाणांची डेट इज आफ्टर द रिटायरमेंट, म्हणजे हांगासर ती एज 50 इयर्स आनी एबाव आसा. तो एक कन्फ्युजनाचो विशय आसा. म्हणून स्पीकर सर, एकंदर स्कीम जी आसा ही एक
तेंची भावना म्हाका सगळ्यांची कळटा की सीफेरर आफ्टर द रिटायरमेंट तांकां पेन्शन दिवपाक जाय. 2,500 रुपया तांकां पेन्शन दिवपाक सरकारान एग्री केल्या आनी 1,851 जणांक पेन्शन मेळटा. ती पेन्शन आमची दिवपाची तयारी आसा. बट भितरले एक 2-3 हे DG शिपिंगा कडल्यान कितें ते आमचे डिपार्टमेंट कन्सल्ट करतले आनी वॉट एवर थिंग्स तो शेअर कितें आमकां येवपाक जाय NRI कमिशनराक तो आमी कॉरस्पॉन्डन्स करून तो क्लियर करता. फक्त 3 डिपार्टमेंटाच्या मदलो जो विशय NRI कमिशन, गृह आदार म्हणून तो वुमन अँड चायल्ड, परत हेवटेन सोशल वेलफेअर, म्हाका थोडो टायम लागतलो. थोडो टायम दी, हांव क्लियर करपाची म्हजी तयारी आसा. जशें तुमी म्हटलां तशें स्मुथली जातलें. हय, वी वील टेक दीस फॉरवर्ड. आतां कित्याक आमचे डिमांड इतलोच आहा की स्कीम चालू आहा ही नोव्हेंबर मेरेन तुका टायम आहा. नोव्हेंबराक ती रिन्यू करचे पयलीं ती परमनंट कर, इतलोच आमचो डिमांड. स्पीकर सर, हांवें त्याच खातीर म्हटलें थोडोसो टायम दियात. वॉट एवर द थिंग्स वी आर कमिंग क्लियर ऑन दीस स्कीम. त्या खातीर रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. आमी हेका तयार आसा. येस Okay. फाटी घेवपाक खातीर. Okay, Speaker sir, on the assurance of the Honorable Chief Minister and the House, taking the assurance that before November, it will be made permanent and the issue between inter-department, DSS and NRI Commissioner Office, also यहाँ ते clear करून. On that assurance, I take back my resolution. Thank you. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपा खातीर अनुमती दिवची काय कितें जेचें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, मान्य ना ताणें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें, हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. रेजोल्युशन नंबर 4 पयर घेता. तुजे नंतर मातशें तिसरे रेजोल्युशन नंबर 4 श्री Alex Torre. Function है कितें. Speaker sir, the House recommends that the government the use of leprosy land, leprosarium land property in Kurtori village to establish रेजोल्युशन नंबर 4. ना ते पयलीं घेता. पयलीं घेता ताका मातशें वचपा जाय. Which one? Fourth. येस Fourth घेता. 4 घे. I am entitled to take my resolution only. Speaker sir, to establish a well-designed library, cultural center, library, mini museum in the name of Padma Bhushan Srizai Pereira to be built and managed by Director of Art and Culture to boost cultural, literary and ideological research activity in areas such as musicology, art, structure, sculpture, architecture, sociolinguistics, folklore like Manda, Dekani of Goa, make Kurtori a well-known place for scholars, artists, and international visitors. Speaker, sir. Yes. Resolution is before the House. Yeah. Yes. Speaker, sir. I'd just like to make a small mention. This land there was a big issue of this land, saying that it was required for It is not his prerogative. If it is property belongs to the Home Department. Otherwise, you cancel it and take it for the next Friday. I'll just correct you, Chief Minister. Something. That, no. 3 lakhs. 4 lakhs. Answer. 4 laga, whatever the thing. One second, I'll finish it. I'll just correct the Chief Minister. Chief Minister, the land is belonging to Directorate of Health Services and only 1 lakh is given to, NOC is given from Health Department to Home Department for IRB. Let them check. Let them check. तू सांगा तर सांगला ते सांग मान. श्री विजय सरदेसाई.
We'll continue with it or what you want to do? Continue. Okay. You know, because he's art and culture म्हणतो आणि कित म्हणतात ना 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 तो तो आन्सर करू शकतो ना न्ही. ओके स्पीकर सर ही जुमीन पडे हा ती जुमीन हास्याच एक लेप्रेसी हॉस्पिटलात दिल्ली आणि ते जुमती बाबतीन आमी आज रेजोल्युशन मूव करताय ते रेजोल्युशन ते जुमीन पडे हा was given when leprosy was considered as an incurable disease. आणि ते लेप्रेसीक तेन्ना इट वॉज वन ऑफ द ओनली हॉस्पिटल इन एशिया म्हणजे हे आमगे एशियान वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स फॉर ट्रिटमेंट ऑफ लेप्रेसी आणि लेप्रेसीन एक बरी एक हें केल्ली बरी हें केल्ली कितें बरी ते लेप्रेसीक जाय तें काम केलां आहा आमकां कितें ते लँडान कितें जरी बरें जाय वी वॉन्ट समथींग द विलेज रादर वी वॉन्ट मीन्स इट्स नॉट आय वॉन्ट इट्स अ क्वेश्चन ऑफ पीपल ऑफ द विलेज that is Kurtori village want something nice in it. So why not we do something which will create will create a sort of a very image for the village, plus this land will be put for good use instead of giving it to an institution called IRB. So among request government ki air land एक बरी एक आर्ट एंड कल्चरान बरी एक हें घेनी बरी एक लायब्ररी घेनी वो कितें कोन्नी ओ हे लँडांत जे विलेजीक प्लस द लँड विल बी सेव्ड ऑल्सो म्हणजे ती डिस्ट्रक्शन जावपा जायना यू नो ओल्ड ओल्ड बिल्डींग येवपा जायना इट शूड नॉट बी अ कॉन्क्रीट जंगल इट शूड बी अ मोर इट शूड बी लायक यू नो मोर तुगेले विलेज सेंट्रीक स्ट्रक्चर्स म्हणजे ग्राउंड प्लस 2 स्ट्रक्चर्स वे वी विल नॉट हॅव we will have some trees, we will have some eco sensitive area ती बरी थिंग जायते रूख बी आसले there were a lot of things that were there आत मातशें destruction जालां थिंग दुर्लक्ष जालां because it is government land. So in order to protect this land for the future also it is done and deliberated so that we can take everybody into confidence म्हणजे ते म्हाका जाय वो ताका जाय म्हण न्ही कितें जाल्यार कॉन्फिडन्सागेन एक बऱ्योच करपाक ते नांवां जे लँडांत जे जुमिनींत एक बरी यू नो इट इज फूल ऑफ एट वन टायम थिंग शेत पासून रोयताले ते जुमिनींत आमी कितें जर बरें करपाक हें मुगे विश आहा ऑन बिहाफ ऑफ माय पीपल ऑफ कुर्तोरी. येस श्री विजय देसाई. Speaker sir, I rise to support the private member resolution moved by Reginald Lawrence. Speaker sir, म्हाका दिसता हें अशें जालां की कल्चरल सेंटर or under the name of in the name of Dr. Jose Pereira. A cultural center म्हणल्यार म्हणून चीफ मिनिस्टर ते आर्ट एंड कल्चरा कडेन गेला आसतलें अशें जालां आसतलें तें. स्पीकर सर डॉक्टर जुझे पेरेर म्हणटा एक व्हडलो एमिनंट थियोलॉजियन रिसर्चर रायटर हिस्टोरियन आर्टिस्ट टिचर म्युजिशियन एंड अ पेंटर. ताजे फ्रेस्कोज म्हणटा ते आहात ते आमचे सेंट जोकिंग चॅपल म्हूण आहा म्हज्या मतदारसंघांत बोर्दा थंय हे ताजे फ्रेस्कोज दिसतात. तो 2015 वर्सान भायर पडलो पूण ताजे पयलीं ताका पद्मभूषण दिलें. ताका पॉलिग्लॉट म्हणटात म्हणजे 13 भाशा उलोवंक शकतालो एक व्हडलो एक वन ऑफ द ग्रेटस्ट इंटलॅक्च्युअल्स दॅट गोवा प्रोड्युस्ड एन इंटलॅक्च्युअल जायंट. आनी म्हाका दिसता दर रेजिनाल्ड आपले कोणे गिफ्ट केल्ली 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन राखूंक सोदता आनी तातूंत ताजें नांव घालूंक सोदता जाल्यार हील बी डुईंग I think service not only to his legacy but also to his constituency because असले मनशांक रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा आनी तांचें जें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा हें कॉन्ट्रिब्युशनाक रिकॉग्निशन मेळप हें गरजेचें. सो स्पीकर सर आय सपोर्ट दीस एंड आय फील दॅट द गव्हर्मेंट शूड पॉझिटिव्हली डिसायड ऑन दीस. Speaker sir, I rise to support the resolution before this House. And as my colleague, Shri Vijay Sardesai has said, we seek to have a museum in memory of Dr. Jose Pereira, who besides being a Padma Bhushan, has been an eminent personality in various fields. He is a son of Kurtori, born in the year 1931, studied in Bombay. Thereafter,
he moved to Portugal, and within a year of him being there, he made a public statement which forced him to leave Portugal, wherein he said, Goa has a cultural identity of its own and can never be a showcase of the greatness of the Portuguese. He then moved to London, to the London School of Oriental Studies for 6 years, where he worked as a research fellow on the history of Indian art. He has, to his credit, 145 research papers on several issues. Dr. Pereira has also authored 14 books on diverse subjects, be it in literature, architecture, theology, music, like the Hindu theology, the monolithic jinas, Konkani Manda Kini, songs of Goa, the Mando, besides many other things. As mentioned, he is also well known internationally for various frescoes that he has completed. He was a linguist, knew over 13 languages, and was a strong proponent of Konkani, wherein he said, Konkani is a language with music in its veins and noble blood, of Sanskrit in its arteries, he said. Thus, recognizing his contribution to Indian history and literature, the Government of India conferred on him the Padma Bhushan in the year 2012. I think he is the only Goan who has attained the highest civilian awards of India whilst he is settled abroad. And therefore, I think it is most befitting on the part of the Government of Goa to accept the resolution brought forward by my colleague, Shri Reginald Lorenzo, and put up this structure, put up this complex as requested by him. Thank you, Speaker, sir. Shri Viresh Borkar. I raise to support the resolution moved by Alex Bab. गोंयचो एक व्हडलो ग्रेटस्ट इंटलेक्च्युअल आनी इंडोलॉजिस्ट म्हणून तो डॉक्टर जुदेबाब नोन आसा आनी तशेंच गोंयचो कल्चर आर्ट आनी हेरिटेज प्रमोट जावपाक जाय आनी गेले ती 7 वर्सां जालीं आजून पर्यंत तेंची मेमरीन आजून पर्यंत सरकारान कांय करूंक ना सो हेज्या फुडें कितें तरी तेंच्या हितून करचें म्हणून मागणी करता आनी हांव सपोर्ट करता ह्या रेजोल्युशनाक थँक्यू आदरणीय मेंबर हाणें लेप्रोसोरियम प्रॉपर्टीचेर आमचे एक सांस्कृतीक केंद्र किंवा वाचनालय उभारचें असो तरेचो प्रस्ताव आनी तो बीन आदरणीय पद्मभूषण एवॉर्डी डॉक्टर जोस पेरेरा ह्या सभागृहांत मांडिल्ले आसात ताका उत्तर दिता आसतना हांव इतलें सांगन की कला आनी संस्कृतीक संचालनालया कडेन बरीचशीं सांस्कृतीक केंद्रां त्या सालसेट आनी आजूबाजूच्या कुर्तोरीच्या भागान आसात त्यामुळे एक रवींद्र भवन आसा ताकाच लागूनच कुडचडीचें रवींद्र भवन आसा आनी तें आतां आमी रिनोवेशन करपाचें काम करतात आनी वाचनालयाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर विचार जर केलो जाल्यार आमची नावेलीची लायब्ररी आसा अपार्ट फ्रॉम दॅट प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन्स जी आसात कल्चरल जी सेंटर्स जी आसात ताकाय कला आनी संस्कृतीक संचालनालय मदत करीत आसात प्रश्नाक स्ट्रेट उत्तर दिता आसतना इतलेंच म्हणत की अशे तरेचे बरेच ते सांस्कृतीक केंद्र किंवा रवींद्र भवना सारकेले किंवा मिनी आमकां ऑडिटोरियम किंवा वाचनालय जावची अशे बरेच तरेचे प्रस्ताव ह्या खात्या अंतर्गत आमकांय आयिल्ले आसात पूण आमचो एक डिफिकल्टी आसा जो